आम्ही बार्रा 100 मिटराचेर हाडूना। 1980 पासून ही परमिशनां दिवपाचो रायट सरकाराकडेन आसा अशें मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां। आता देवळां आनी स्कुलांच्या लागीं 100 मिटर अंतराचेर बार्रा घालपाक परमिशनां मेळटली अशी बातमी सगळी कडेन चल्ल्या। मात आपल्यान कसलोच कायदो बदलूना। तसो कोणाचो समज आसा जाल्यार तो चुकीचो। आपल्यान वयल्यान हातून आनीक हर्डल्स क्रिएट केल्या। 100 मिटर अंतराचेर बार्रा घालपाक लागपी फीस आपल्यान डबल केल्या अशें सीएम म्हणटात। विरोधक जे बोळा करता पळय न्ही रे, बार्राची आमी 100 मिटराचेर हाडले म्हणून आमी 100 मिटराचेर हाडूंक ना आनी आमी 100 मिटराचेर परमिशन दिवंक ना। हांव तुका सांगता 1980तलो हो सर्कुलर आसा आनी होच सर्कुलर ज्या सर्कुलरान बार्रा जी आहा पळय न्ही रे ती 100 मिटर दिवपाची पावर सरकारा कडेन आसा। आणि 1980 पासून जितकी सरकारां आहा पळय न्ही रे त्या सगळ्या मुख्यमंत्र्यांनी ओके ही सगळी बार्रां 100 मिटराचेर रिलॅक्स खंय तरी एखादो कुरीस आसतलो, खंय तरी एखादो गुमटी आसतली ती आसा म्हणून ताका बार घालपाक मेळनासलें। ती पावर सरकारा कडेन दवरलेली। त्या खातीर विरोधक जे सांगता पळय न्ही आतां हो लॉ हांवें चेंज केलो म्हणून तो चुकीचो समज आसा। हांवें कायदो बदलूंक ना, वयल्यान हांवें आनीक हर्डल क्रिएट केल्या। हर्डल कितें केलां तेंय सांगता हांवें काडलेले नवे सर्कुलर हांगासर आसा। तांकां काँग्रेसीक खोटें उलोवन उलोवन आपलें खरें करपाची संवय जाल्या। हांवें जर पयलीं तेजी 5000 फी जर आसली म्हणजे आतां सपोज एक्स मनीस म्हाज्या कडेन लायसन मागोंक येयलो हांगा खुरीसा म्हाका दी 100 मिटर रिलॅक्स सगळे मुख्यमंत्र्यांनी ती दिला। आतां जे आमदार सांगतात पळय न्ही तेंचे ज्यो फायली आहा तेंच्यांनी कितलेशेच फावटी जे पयलीं रिलॅक्सेशन घेवन बार्रा घालून घेतल्या। म्हाज्या गांवांत बार ना आनी म्हाज्या पुराय मतदारसंघात फाटल्या 5 वर्सांक एकूय रिलॅक्स करून हांवें परमिशन दिवंक ना। म्हाज्या मतदारसंघांनी दिवंक ना। म्हळ्यार वेगवेगळे आमदार जे सांगता पळय न्ही तेंच्या भितर जाल्यार रिलॅक्स करून दिला। आत्तां बदल कितें जाला मागीर तूं ती पावर जायना काडून उडयल्ली हें सांगता म्हणून हजारांनी लोकांची बार्रां बंद जातली, वेवसाय बंद जातले आनी परत आसत अशे लोक रस्त्यार येतले। त्या खातीर म्हाज्या सरकारान ही डिस्टन्स हायेन कमी करूंक ना। हे डिस्टन्स 1980 पासून आतां पर्यंत आसा तेच आसा। म्हाज्या सरकारान वयल्यान ही फीस ही डबल केल्या म्हणजे असली तेज्या पेक्षा डबल करपाचें काम हें फक्त म्हाज्या सरकारान केलां। आतां हें चूक आसा जाल्यार म्हाका तेंच्यांनी सांगचें।